हे सर्तीची संघटनेन नेटान तयारी केल्ली. आदीं म्हापशा ज्यो सर्ती जाताल्यो तातूंत हेर शारांतल्या सर्तीच्या मानान इनामांय उणी आसतालीं. पूण अंदू वर्सा बरीं इनामां दवरल्यात. ही सर्त पळोवंक लोकूय व्हडा संख्येन येताले आनी ह्या वर्साक खूब लोक येवपाची अपेक्षा आसा. ताचोय विरोध जावंक फावना अशें वाळके हांणी म्हळें. शिवसेनेतर्फे 17 तारखेक आनी स्वराज्यातर्फे 18 तारखेक आमी टॅक्सी स्टँडाचें परमिशन मागिल्लें नरकासूर वधाचें कॉम्पिटिशन करपा खातीर. कशें आलें की डेप्युटी कलेक्टरान आमकां खूब वेळ परमिशनूच दिवंक ना लास्ट मोमेंट पर्यंत. आनी लास्ट मोमेंटाक सांगता लॉ एंड ऑर्डर आसा आनी ट्राफीक मॅनेजमेंट जावचें ना म्हणून आमी तुमकां परमिशन नाकारता. हें कांय आमकां रुचलेलें ना. जर तांकां कोणाकूच परमिशन दिवपाक जायनाशिल्लें तर तेणी पयलींच सांगपाक आशिल्लें. कित्याक सगळी तयारी केल्या, दोनाय वाटेंतल्यान सगळी तयारी जाल्या आनी शेवटी आमकां सांगतात की तुमकां परमिशन ना. हें आमकां पटूंक ना. सान आमचें कितें जें ठरलां एकमेकाक सपोर्ट करपाचो तेजी तस्दी आमचे डेप्युटी कलेक्टर घेतले आनी दीस आतां फक्त एकूच दीस रावल्लो आसा तेन्ना फाल्यां आमकां ताबडतोब टॅक्सी स्टँडाचेर हें करपा खातीर साउंडाचें परमिशन आनी टॅक्सी स्टँड यूज करपा खातीर नरकासूर वध कॉम्पिटिशनाक आमकां परमिशन दितले अशें आमी मानता. जे सर्तीची लोक उत्कंठायेन वाट पळयतात ताका रोखडे रोखडी परवानगी दिवची अशें आमी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांचे कडेन मागतात अशें शिवसेनेचे उत्तर गोंय अध्यक्ष किशोर राव हांणी सांगले. आतां ताज्या वयर रावलो तो आमचो होम मिनिस्टर आनी आमचो सीएम. आमी तुमच्या कडून हे सांगूंक सोदता की ह्या सीएमान हेच्यान लक्ष घालून एक हिंदू मेजॉरिटी कम्युनिटीचो एक आवडतो एक सण साजरो करपाक त्यांनी इमिजिएटली हेच्यान लक्ष घालून आमच्या ह्या स्वराज्य ग्रुपाक इमिजिएटली हे दिवचे परमिशन दिवचे हे आमी शिवसेनेकडून तांचे कडेन मागणी करतो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें.